महोत्सव कोकणी नाटक महोत्सव या वर्षाचो जो आमचे जे जोड आयोजक आसा सार्वजनिक गणेशोत्सव सांस्कृतिक क्रीडा कला संघ मोर्जी हांच्या सहयोगान मोर्जे हांगा घडोवन येवपाचो आसा. हांव मेघना शेटगांवकर, सचिव गोवा कोंकणी अकादमी. आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमच्या बरोबर आसात आमचे गोवा कोंकणी अकादमीचे प्रभारी अध्यक्ष श्री वसंत सावंत आनी जोड आयोजक संस्थेचे मेंबर प्रसन्न कुमार शेटगांवकर, सूर्यकांत पेडणेकर आनी सेक्रेटरी गौतम शेटगांवकर. आमच्या अध्यक्षाक विनंती करता की तांणी ह्या नाटक महोत्सवाचे डिटेल्स दिवचे. नमस्कार सगळ्यांक. गोवा कोंकणी अकादमी दर वर्सा कोंकणी नाटकांचो महोत्सव घडोवन हाडटा आनी हो महोत्सव चड करून अशा वाठारांनी जाता जंय सट्ट करून कोंकणी नाटकां सब पळोवपाक मेळना. अशा प्रेक्षकां मेरेन वचून कोंकणीतली बऱ्यांतली बरी नाटकां तांचे मेरेन दाखोवन कोंकणी नाटकाची एक संस्कृती तांचे मदीं रुजप हो एक उद्देश आसा हो महोत्सव असो खेडेपाड्यांनी व्हरपा फाटल्यान. अंदू वर्सा एक बरी गजाल म्हटल्यार मोरजेच्या सार्वजनिक गणेशोत्सव सांस्कृतिक क्रीडा कला संघ ह्या संस्थे वांगडा जी आमची जोड आयोजक संस्था आसा तिजो पालो घेवन हो मोरजेक 5 दिसांचो नाटकांचो महोत्सव जाता. महोत्सवाचें स्वरूप अशें आसता एकूण 5 नाटकां सादर जातात आनी 6वें दिसा जे चड करून आयतारा सकाळचें आसता त्या दिसा महोत्सवाक सादर जाल्ल्या 5 नाटकांचेर चर्चा जावप. 5 नाटकांचे लेखक दिग्दर्शक तशेंच आमी 2 जाण निरीक्षक नेमतात. 5 नाटकां पळोवन ते आपलो नियाळ दितात. त्या नियाळाचे भासाभास करप. तातूंत सदांच नाटकां पळोवपाक आयले कांय रसिकय बी आसतात आनी तांचे सांगाताक बसून ह्या महोत्सवांतली जी नाटकां जाली तांची एक मोलावणी करप हो एक ताचे फाटल्यान उद्देश आसता. अंदू वर्सा हो आमचो महोत्सव 27 तारखेक मंगळाराक सुरवात जाता आनीक मंगळार बुधवार बेस्तार शुक्रार शेनवार अशी 5 सलग नाटकां आमच्या मुखार येवपाची आसात. आमची चालीक धरून पयली दिसा म्हळ्यार 27 तारखेक मंगळाराक सांजे 6:30 वरांचेर मानादीक आमदार भोवमानेस्त जीत आरोलकर तशेंच जीत आरोलकर हे आमचे मुखेल सोयरे म्हणून आसतले. महोत्सवाचे उद्घाटक श्री वी.जी. शेटगांवकर हे नाट्य कलाकार मोरजेचे ते उद्घाटक म्हणून आमचे येतले. श्री उमेश म्हळ्यार मुकेश गडेकर जे सरपंच आसात मोरजेचे आनीक श्री सतीश शेटगांवकर जे जिल्हा पंचायत वांगडी आसात. हे दोघी आमकां मानाचे सोयरे म्हणून आसतले. हे सगळ्या मानेस्तांच्या उपस्थितीत सांजवेळा 6:30 वरांचेर ह्या नाटक महोत्सवाचें उक्तावण जातलें. ताचे उपरांत पयलें जें नाटक जातलें तें पंचवाडी शिरोडे फोंडेच्या गोपाळ भांगी आनी बोरोन दिग्दर्शीत केल्लें अश्वमेध मिडिया प्रोडक्शनचें एकार एक फ्री हें नाटक जातलें. दुसरे दिसा बुधवाराक 28 तारखेक अंत्रूज गुडयो नागेशी बानोडे फोंडे ह्या संस्थेचे डॉक्टर तन्वी बांबोळकर हांणी बरयल्लें आनीक कलानंद बांबोळकर हांणी दिग्दर्शीत केल्लें हिडिंबा हें नाटक जातलें. ब्रेस्ताराक 29 तारखेक विष्णू सुर्यावाग हांणी बरयल्लें आनीक गजानन धर्मेकर हांणी दिग्दर्शीत केल्लें राजहंस क्लब पणजी ह्या संस्थेचे वतीन 3 पयशांचो तियात्र हें नाटक जातलें. शुक्रार दिसा 1 तारखेक रुद्रेश्वर पणजी ही संस्था डॉक्टर जयंती नायक हांणी अणकारीत केल्लें आनी सतीश नार्वेकर हांणी दिग्दर्शीत केल्लें कन्यादान हें नाटक सादर करतली ह्या महोत्सवाक. निमाणें नाटक आसतलें शेनवाराक 2 तारखेक तें अतश्री फोंडे ह्या संस्थेचे वतीन सादर जातलें. ह्या नाटकाचो अणकार रघुनाथ साकोर्डेकर हांणी केला. त्या दिग्दर्शनय बी ताणेंच केलां आनी हें नाटक जावन आसा कर्मभोग. अशें एकूण 5 नाटकां आनीक 6वें दिसा म्हळ्यार आयताराक 3 तारखेक सकाळच्या 10 वरांचेर एक चर्चा सत्र आसतलें जातूंत ह्या 5 नाटकांचेर ताचे लेखक दिग्दर्शक हांचे कडेन सुसंवाद करपाचो एक सुयोग आमकां मेळटलो. आमचो एक कसो अनुभव आसा
फाटली 28 वर्सां ज्या ज्या वाठारांत वचून कोंकणी नाटकांचो महोत्सव केला गोवा कोंकणी अकादमी, ताका खूब बरो असो प्रतिसाद मेळ्ळा, प्रेक्षकांचो प्रतिसाद मेळ्ळा, जाणकारांचो प्रतिसाद मेळ्ळा. आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार खुबश्या अशा वाठारांतल्यान नवी नवी कोंकणी नाटकां तयार जावन त्या त्या गांवांतल्यान नवे कोंकणी नाटकां सादर करपी पंगड आमकां मेळ्ळ्यात, कलाकार आमकां मेळ्ळे. अंदू मोरजीची सार्वजनीक गणेशोत्सव सांस्कृतीक क्रीडा कला संघ हांचे सांगाता हो वावर फुडें व्हरता आसतना गांवच्या लोकांचो आमकां बरो प्रतिसाद मेळटलो अशी आमकां आस्त आसा. तुमगे कॉम्पिटिशन न्ही, एक दाखोवण 5 नाटकाची दाखोवण, एक प्रदर्शन कशें दर वर्सा ताचें स्वरूप तशेंच आसता. गेल्या पावट किती जाता? दर वर्सा 5च नाटकां जाता. 5 जाले. 5 नाटकां. आणि एंट्रीज किती जाता? हां, एंट्रीज कितले आसता? गोवा कोंकणी अकादमी कितें करता, महोत्सवाक नाटकां वेंचता आसतना अशे पद्दतीची नाटकां वेंचतात की वेगवेगळ्या प्रकारची नाटकां प्रेक्षकां मुखार येवची. म्हणटकीर आमी वेंचून काडटात नाटकां आनी अशी वेंचिल्लीं नाटकां ह्या महोत्सवांत सादर जातात. तुमी एप्लिकेशन मागता? ना. आमची गोवा कोंकणी कला अकादमीची एक नाट्य विभाग संस्था आसा, आमचो एक नाट्य विभाग आसा, ताचे निमंत्रक वेगळे आसा, जे नाटकाच्या क्षेत्रांत काम करपी अशे लोक आसा, ताची बसका घेवन ते आमकां ज्या शिफारस करतात ही नाटकां, ज्यो आमचो उद्देश मुखार व्हरता गोवा कोंकणी अकादमीचो, अशी नाटकां वेंचून काडून आमी ती त्या महोत्सवांत सादर करतात. ह्या आदी केन्ना गांव वाठारान अशे केल्ले काय फर्स्ट टायम अशें? ना, आमचो उद्देशूच असो आसता की चडांत चड ही नाटकां शारांत करिनासतना ती खेडेगांवांनी व्हरप. पूण चडांत चड महोत्सव आमचे जे जाल्या ते खेडेगांवांनीच जाल्या. म्हळ्यार सामके खेडेगांवांनी अशें न्ही, पूण जंय सट्ट करून कोंकणी नाटकां पळोवपाक मेळना अशा प्रेक्षकांक ती पळोवपाक मेळची हो एक उद्देश आसता. ते सट सगलो गोवा कोंकणी अकादमी उबारता. 6th डेचो शेड्यूल कितें आहा? 6th डेचो शेड्यूल कितें आहा तुमचो? तितून कितें सेमिनार बीन आसतलो? 6 दिसा सकाळचे चर्चा सत्र आसतलें. आमचे नाट्य विभाग समितीचे निमंत्रक आसा नामनेचे रणकर्मी श्रीधर कामत बांबोळकर. तशेंच आमचे 3 जाण निरीक्षक आसात, नाटकांतले लोक जे 5 नाटकां पळयतले, एक नियाळ तयार करतले. आनीक 10 वरांचेर पयलीं आमचे 3 निरीक्षक आपलो नियाळ मांडटले, ताचें संचलन आमचे निमंत्रक करतले. आनी जे कांय प्रेक्षक आसतात जावं बाकीचे नाटकाचे लेखक दिग्दर्शक आसतात तांची मतां विचारप, तांची बाकीच्या नाटकां विशीं मतां विचारप आनी ताचेर भाश्य करप. जे प्रेक्षक सदांच ह्यो नाटकां पळयतात, तांकां नाटका विशीं रुची आसा, तांकां कितें नाटका विशीं समजून जावं समजून घेवपाची इच्छा आसा, जावं ताची तोखणाय करपाची आसा, तें करपाक संद ह्या चर्चा सत्राच्या निमतान आयतारा दिसा सकाळची मेळटी, जी 10 वरांचेर सुरू जाता. वर्कशॉप कशें? वर्कशॉप अशें म्हणूनय आमी एक चर्चा सत्र अशें म्हणटात, ताका एक कार्यशाळा जाय जाल्यार आमच्यान म्हणून जाता. मोठी सार्वजनिक गणेशोत्सव विश्वस्त मंडळ क्रीडा आणि सांस्कृतिक क्लब याच्या वतीन कोंकणी अकादमी यांचे आभार मानतात की त्यांनी हे नाट्य महोत्सव आमच्या मोठी सारख्या खेडेगावांत केल्याबद्दल. तसेच प्रभारी अध्यक्ष सावंत आणि सचिव मेघना शेडगांवकर यांचे आभार मानतात. आणि आमचे क्लब लास्ट 2 वर्सां मराठी नाट्य महोत्सव केला आणि एक अनुभव आसा आमकां. आणि गोंयांतल्या सगळ्या कोंकणी नाट्यरसिकां कडेन मागणी करता की त्यांनी आमच्या मोरजी सारख्या गांवांत येवन ही कोंकणी 5 नाटकां पळोवची. तशेंच आमचे पेडणे तालुक्यांतले लोकांक बरो चान्स आहा, त्यांनी ही बरी कोंकणी नाटकां पळोवची. आणि आमचे सगळे मोरजी गांवांतले लोकांकूय बरो नाट्यरसिकांक कोंकणी चान्स आहे, सगळी 5 नाटकां पळोवन बरोबरीत असो आमकां प्रतिसाद दिवचो इतले मागता. धन्यवाद. थँक्यू.